स्टेटमेंट हो रिकॉर्डेड आसा आनी आत्ता जो तेणी कितें स्टेटमेंट केला पळय न्ही सेन्सिटायज करपाक खंय तरी म्हणजे नांव पॉलिटिशियनाची भितर हाडपा खातीर कोण तेच्या फाटल्यान आसा म्हाका खबर ना बट तेणी दिल्लो पयलींचे स्टेटमेंट सगळे रिकॉर्डेड आसा अननेसेसरी इश्यू फक्त सेन्सिटायज करपा खातीर अशें स्टेटमेंट दिलें म्हणून जायना. लोक पूर्णता म्हाकाय वळखता, लोकांक खबर आहा गेली 25 वर्सां हांव राजकारणांत आसा आनी अशा बाबतींतल्या केसी अशी क्षुल्लक गोष्टी करपा खातीर हांगासर ना आनी त्या ती ईच अँड एवरी म्हणजे तेजें थॉरो इन्व्हेस्टिगेशन हांवें सांगलां पयलीं पासून हांव करपाक लायला, सगळ्या जाणांक भितर उडोवपाक लायल्या ओके आनी तेजें इन डिटेलान करतात. इतक्या दिसाच्या उपरांत आतां परत हो कित्याक स्टेटमेंट केला म्हाका खबर ना बट पयलीं दिल्लो पूण हांव रुटीनली जी कितें आहा पळय न्ही तेजी इन डिटेलान परत एकदां सगळी इन्व्हेस्टिगेशन करपाक लायता. ताज्या उपरांत कळटलें. त्या खातीर बेश्टीत नांवां घेवन सेन्सिटायज करपाक जाय आनी खंय तरी ताका पॉलिटिसायज करपाचो हो प्रयत्न. सरकाराची प्रतिमा खंय तरी मलीन करपाचो परत एकदा हो प्रयत्न अशें तूं तशेंच समज म्हणून म्हणटा हांव कारण तेणी जे सांगल्या त्या नुसार सगळ्या जाणांक पयले फावटी अशा पद्दतीन अरेस्ट केला. त्या खातीर सोशल एक्टिविस्ट किंवा तशें जर आसत जाल्यार हे पयलो रिकॉर्डेड स्टेटमेंट जो आहा पळय तेन्ना कितें इतक्या तेंपा उपरांत येता म्हटल्यार ही विचार करण्यासारखी गोष्ट आसा की अशा पद्दतीन खंय तरी म्हणजे सरकार किंवा पॉलिटिशियना खातीर अननेसेसरी ब्लेम करपा खातीर केल्लो तेणी स्टेटमेंट आसा. थँक्यू.